कोविड वाशिनाचे मोहिमेक थंड प्रतिसाद. वाशिनांची मोहीम तात्पुरती बंद. खासा वाशीन सेंटराक गुटलायली. 27 नोव्हेंबराक निमाणे वाशीन, उपरांत एक्कूय ना. ऑनलायन गेमिंग आनी कॅसिनोंचेर जीएसटी हो विशय 48व्या जीएसटी कावन्सिल बसकेक आयलोच ना, अजेंडाचेरूय ना. महसूल सचिव संजय मल्होत्रान केले जाहीर. शेतकी उत्पादनां निर्यात करूंक मोपा विमानतळाचो जातलो उपेग, म्हणटा डब्ल्यूआरडी मंत्री सुभाष शिरोडकार. पंचायती आनी स्वयंपूर्ण मित्रां कडेन वेबिनारा वरवीं संवाद. दिवाडे शिवाजीच्या पुतळ्याची तलवार मोडली म्हूण लोक तिडकले. वातावरण तापले. कर्म करतल्यांचेर एक्शन घेयात म्हूण मागणी. ओल्ड गोवा पुलिसेची 7 जाणांक नोटीस. 2008 पणजे पुलीस स्टेशनाचेर हल्लो प्रकरणात जबाबाचे रेकॉर्डिंग पुराय. पीआय तुषार लोटलीकराचो जबाब नोंद. प्रतिवाद्या कडच्यान उलट तपासणी सुरू. हल्लो प्रकरणांतल्यो गाडयो वळखुपाच्यो उरल्यात. मुरगांव बंदरात टॅक्सीवाल्यांनी क्रुजा कडेन केल्ल्या त्या केस्तांवांत नवें कांय ना. कितली वर्सांच हो इश्यू आसा चालू. आदलो टीटीएजी चेअरमॅन उलयलो. जीटीडीसी चेअरमॅन गणेश गांवकार म्हणटा गोंयचें नांव पेड्ड्यार. मुरगांव बंदरार क्रुजा कडेन केल्ल्या केस्तांवाची दखल घेवन टॅक्सीवाल्यांची परमिटां रद्द करपाची येरादारी मंत्र्याची शिटकावणी. ह्या घडणुकेक टॅक्सीवालेच न्ही, राजकारणी खंय जबाबदार. कर्नाटकांतले इश्यू कर्नाटक काँग्रेस, गोंयचे प्रश्न गोंय काँग्रेस हाताळटा. म्हादयचो प्रश्न कोर्टांतूच सुटपाक जाय, म्हणटा काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी राव. 26 जानेर सावन काँग्रेसीचे हात से हात जोडो अभियान. कळंगूटे डान्स बार आनी बेकायदेशीर गजाली बंद करपाक कळंगूट पंचायत ठाम. रातचे पेट्रोलिंग सुरू. सरपंच म्हणटा 16 जाणांक कारणां दाखय नोटिशी दिल्ल्यो. 2-3 जाणांनी डान्स बार केले बंद. बीजेपीन आपाच्या आमदारांकूय ऑफर दिल्ली. ऑफर न्हयकारली म्हूण राजकी सूड घेवप चल्ला, आमदार वेंजीचो आरोप. कोळसो विरोधी आंदोलनाच्या केसीची जाली पयली सुनावणी. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 167 केसी, एक्टिव्ह केसी 3,500 लागीं. गोंयांत एकूय नवी केस ना, एक्टिव्ह केसी 13. नवें वर्स आनी नाताळाच्या फाटभुंयेर नवो जुवारी पूल लोकार्पणाच्या तयारेंत. निमाणी नितळसाण सायनबोर्डांची तयारी सुरू. अनमोड चेकपोस्टार 57 लिटर बेकायदेशीर सोरो जप्त. सोरो गोंयच्यान व्हरताले धारवाड. ट्रक ड्रायव्हराक अटक. ट्रक आनी सोरो धरून 13,15,000 माल जप्त. केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजून अरुणाचल प्रदेशांतल्या तवांग वाठाराक दिली भेट. वाठार पुरायपणान सुरक्षीत, म्हणटा रिजिजू. पेडणे पुलिसांनी मजर अहमद मोहम्मदाक 50,000 रुपयांच्या गांजा सयत धरलो. मजर मूळ हैदराबादचो. हो राहुल गांधीचो आजो नेहरूचो भारत न्ही, जाणे चीना कडेन 37,000 स्क्वेअर मीटर जमीन वगडायली. बीजेपीचो म्हणयारो राज्यवर्धन सिंग राठोड उलयलो. चीन हल्लो करपाचे तयारेंत, राहुल उलयल्लो. येता त्या केंद्रीय बजेटात भारताच्या फुडल्या 25 वर्सांचो विचार जातलो, म्हणटा निर्मला सीतारमण. मुंबय घाटकोपरात बिल्डिंगेक उजो, एक सोंपलो, 4 पुलीस जखमी. पिझ्झा शॉपाक उजो लागून वेल्या हॉस्पिटलांत पावलो. दुयेंतींक केले शिफ्ट. बांगलादेशा आड टॅस्ट जिखपाक आज भारताक जाय 4 विकेटी. बांगलादेशाच्या झाकीर हसनाचो पदार्पणात शेंकडो. कतार स्टेडियमात आज फिफा वर्ल्ड कप फायनल. अर्जेंटिना आड फ्रांसा मदीं झूज, मेस्सीची निमाणी आंतरराष्ट्रीय मॅच.